कॉन्त्रादा वेलो पॅरा टिचर्स रेग्युलरायझेशन मागतात. त्याशिवाय तांकां बाकीच्या टिचर्सां भशेन पगार जाय. मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्या मुखार रस्त्यार रात काडल्या उपरांत आम आदमी पक्षान तांकां तेंको दिलो. So the Chief Minister should take cognizance of this issue and resolve it once and for all so that our women of Goa don't have to sleep on the road in front of the Chief Minister. This is the most embarrassing thing any government can face, and still this government seems to be blind to their grievances. 10 वर्सां कॉन्त्रादाचेर दवरप सामकें चुकीचें. आप खंय पॅरा टिचर्सांक न्याय मेळ मेरेन तांचे बरोबर. Absolutely supporting the cause. They have a genuine grievance. तांचो right आसा to be absorbed. 10 वर्सां तुम्ही कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर कशे दवरपाक शकता आनी हांगाच न्ही आमी PWDचे कॉन्ट्रॅक्ट वर्करांक मेळ्ळ्या, CCPचे कॉन्ट्रॅक्ट वर्करांक मेळ्ळ्या. वता थंय गव्हर्मेंट आम आदमी जो आसा तांकां बेनिफीट दिवपाक सोदना. आपूण आपले सगळे सॅलरीज वाडयतात, आपूण फॉरेन टुरार वतात, आपल्यो गाडयो केन्ना कमी केल्ल्यो पळयल्या तुमी सरकारान. हांच्या सॅलरीचेर कित्याक चोरून घेतात तुमी पयशे? गोंयभर कॉन्त्रादी कामगारांची निदर्शनां जायत आसात. तांकां सगळ्यांक एकठांय हाडटले. पयलें काम जे आम आदमी पार्टी सरकारान केलें 4 दिसां भितर कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स हाजे फुडें 6 म्हयन्याच्या वयर आसचे ना असो कायदो काडलो. आनी सद्या जे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर आसा तांकां कशें एब्जॉर्ब करपाचे हाजे रुल्स एंड रेग्युलेशन्स रिलीज केले. 4 दिसां भितर सरकार जातकच ह्या सरकाराक 4 वर्सां जाल्या अजून हांचे कडेन हो मुद्दो सोंपोवपाक जायना. दुसरे वटेन काँग्रेस वचून शिक्षण संचालकाक मेळ्ळी. We tried to point out certain things to the director and told him and requested him to intervene in the matter and ensure that their demands are met. Director says they are examining. सरकारान रेग्युलरायज करचे आनी बाकीच्या टिचरां भशेन पगार दिवचो म्हूण कितलेशेच म्हयने जाले ते पणजे धरण्याक बसतात. मात मुख्यमंत्री खंय काना मनार घेना. सोमारा राती तांचे सणकले. मुख्यमंत्री प्रश्न तडीक लाय मेरेन आल्तिना वेल्यान हालपाचो ना म्हणून तांणी थारायला. मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्या भायर मोठो पुलीस बंदोबस्त दवरला. आल्तिनार तणाव जाला. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश गाडी आनी चेतन गवस.